सो हॅलो एवरीवन. पर्सेंटेज बेसिक्स हांव मातशें एक्सप्लेन करता. पर्सेंटेज ऑलरेडी चॅप्टर्स केला हांवें, बट खूब जाणांका बेसिक्स अजुनूय क्लियर ना इतलो चॅप्टर करून सुद्दां. ओके, मे बी हेंय आसपाक शकता की तेन्ना हांवें इतले बेसिक्स सांगूंक नासतले जे एसेन्शियल आशिल्ले ते आतां सांगता. व्हडलेशें कांय ना. ओके, डिफरन्स कांय ना. ऑलरेडी हांवें व्हिडिओन सांगलां आसतलें प्रॉब्लम्स करताना, बट हांगा सेपरेटली आतां तुमकां सांगता. ओके, सो पयलीं बेसीक कितें आसता पर्सेंटेजाचें, एक नंबराक पर्सेंटेज कसो कन्वर्ट करता आनी पर्सेंटेजांतल्यान एक नंबराक कसो कन्वर्ट करता. ओके, तें मेन आहा. सपोज आमकां कोणी म्हटलें हे 5% आहा. 5%ाचो फ्रॅक्शन फॉर्म कसो आसतलो, दॅट इज नथींग बट 5/100 वीच इज नथींग बट 0.05. ओके, कोणें म्हटलें 10% कितलो आसतलो, यो 10/100. हे 2 0 कॅन्सल जाले, दॅट इज 0.1. हें इतलें कळ्ळें. मागीर आमकां कोणें म्हटलें बाबा हांव तुका एक नंबर दिता 2.5, हेका पर्सेंटेजान कन्वर्ट कर. कशें करतले, जेन्ना आमकां पर्सेंटेज दिताले आनी आमकां नंबरा कडेन येवपा आशिल्लें तेन्ना आमी कितें करताले, हेका 1/100 करताले. आतां आमकां नंबराच्यान पर्सेंटेज कडेन वचपा जाय तेन्ना आमी कितें करतले, इंटू 100% करतले. कळ्ळें, हें याद दवरा. ओके, हें याद दवरा. 2/5 आसा, ह्यो नंबर आसा, आमकां पर्सेंटेजा कडेन वचपा जाय. कितें करतले, इंटू 100%. 5 1 जा 5 2 जा 10 0, दॅट इज नथींग बट 40%. आनी एक दिला आमकां 4/5. पर्सेंटेजान कन्वर्ट करपा जाय. 4/5 इंटू 100, दॅट इज नथींग बट 80%. कळ्ळें, एक नंबराच्यान पर्सेंटेज कसो वयता आनी पर्सेंटेजाच्यान नंबरा कडेन कसो येता हें कळ्ळें तुमकां. ओके, सिमिलरली 80% आमी नंबर फॉर्मान कशें बरोवपा शकता, 80/100. ह्यो कॅन्सल जालो, कितलो आयलो, 2 4 जा 2 5 जा, सेम आयलो न्ही. आनी रिड्यूस करता जाल्यार कितलो मेळटलो, 5 एंड 0.8. ओके, ह्यो 0.8 इंटू 100 करतकीर तुमकां तरी सुद्दां 80% मेळटलो. सो कळ्ळें हें कशें करप तें. मुखार आनी बेसीक कितें आसा. ओके, आमकां मुखार कितें पळोवपा जाय, आमकां 100% जाल्यार खबर आसा. 1/2 इज हाव मच, 1/2 इज नथींग बट 50%. कसो येता तो आमकां सांगलें, 1/2 इंटू 100 करतकीर 50% मेळटलो. 1/3 कितलो, 1/3 इज नथींग बट 33.33%. ओके, देन 1/4 कसो मेळटलो, इंटू 100 करतकीर 25%. ओके, मागीर 1/4 जालो, 1/5 कितलो येता, दॅट इज 20%. 1/6 कितलो येतलो, दॅट इज 16.66%. ह्यो कसो मेळ्ळा, सी ह्यो आमकां 1/3 खबर आहा, इंटू 2 करा हेका आनी हाफ करा, तुमकां होच आन्सर मेळटलो. ओके, 1/7 कितलो, 14.28%. ओके, मागीर 1/8 कितलो, 12.5%. 1/8 गायज कसो मेळपा शकता, आमकां खबर आहा 1/4 इज 25. 1/4 आनी हाफ करतकीर हांगा सुद्दां हाफ करतकीर ह्यो 1/8 जालो, आनी सुद्दां हांगा हाफ करतकीर कितलो मेळटलो, होच मेळटलो तुमकां 12.5. कळ्ळें. सो एक पर्सेंटेज सुद्दां तुमकां याद आहा न्हू, जाल्यार दुसरो आपुणूच याद जाता. ओके, 1/9 कितलो, दॅट इज 11.11%. 1/10 कितलो, दॅट इज 10%. 1/11 कितलो, दॅट इज 9.99%. ओके, देन 1/12 कितलो, सी 1/6 कितलो खबर आमकां, 1/6 इज 16.66. हेका इंटू 2 करा एंड आनी डिवायड करा हेका, कितलो मेळटलो, 8.33%. ओके, आतां तुमकां कोणें म्हटलें भाई फायंड कर 4/5 कितलो आसतलो. आमकां 1/5 कितलो खबर आहा, इंटू 4 कर. 1/5 आमकां कितलो पर्सेंटेज खबर आहा, दॅट इज 20%. इंटू 4 कर, मेळ्ळो 80%. जाय जाल्यार सॉल्व करून पळया, 80% मेळटलो. कोणें तरी म्हटलें तूं हें फायंड कर, 3/8 इज हाव मच पर्सेंट. 1/8 आमकां कितलें खबर आहा, 1/8 इंटू 3 कर. 1/8 कितलो खबर आहा, 12.5%. इंटू 3 कर, कितलो मेळटलो, 3 5 जा 15, 3 2 जा 36, 37.5%. ओके, हें तुमकां आतां फकाणां दिसतलें, बट मुखार इट इज व्हेरी हेल्पफूल. ओके, आनी खंयचो क्वेश्चन आसा, ओके, 2/7 फायंड कर इज वॉट पर्सेंट. 1/7 इंटू 2, 1/7 इज हाव मच, वी नो दॅट इट इज 14.28% इंटू 2, दॅट इज नथींग बट 28.56%. ओके, सिंपल पर्सेंटेजाचे हेच बेजीक आहा. ओके, हे इतलें कळ्ळें पर्सेंटेजाचें.
आतां मुखार एक गजाल सांगता. केन्ना केन्ना न्ही आमकां एक क्वेश्चन येता. ते म्हणटा तुमकां आमी एक नंबर दिला, हो नंबर आमी 50%तल्यान इनक्रीज करता. ओके, तेन्ना तेजो रेशो कितें जातलो. आमी कितें करतले, आनी हे म्हणटा सपोज हो नंबर इतलो आसा, 50%तल्यान इनक्रीज करून ह्यो नंबर कितलो आसतलो अशें तुमकां कोणें विचारलें. तुमी कितें करतले, सर ह्यो आमी 100 बरोवया आनी तेतून एक्स्ट्रा 50% ऑफ दॅट 100 आमी एड करया. आतां पळोवया कितलो नंबर मेळटलो. 100 + 50 इज 150. हें सारकें आहा. दीस इज योर आम जिंदगी. हांव तुमकां मेंटोस जिंदगी दाखयता, बिकॉज एग्जामीन आमकां मेंटोस जिंदगी यूज करपा जाय. बिकॉज ह्यो मॅथड आमी यूज करपाक शकना. नंबर व्हडले व्हडले आसतले अशे 2, 3, 4, 5, 6 आसतले आनी तुमकां म्हणटले हेका आमी 50% वाडोवन कितलो मेळटा. सो तुमी सांगपाक शकतले ना, रायट. सो तुमकां शॉर्टकट जाय न्ही. सो तो शॉर्टकट कितें जाता, सी सपोज तुमकां एक नंबर दिला न्ही हांगा 100. तुमकां म्हटलां हेका आमी 50%तल्यान वाडयता. सो नंबर कितें, सी 50%चो रेशोच काडा तुमी पयलीं. ह्यो 100 न्हू इंटू 50% कितें आसता, 50% इज 1/2. सी दीस इज योर ओरिजिनल पार्ट एंड दीस इज योर न्यू पार्ट. ओके, ओरिजिनल पार्टांतल्यान एक ॲड केला 2आक. ओके, दीस इज योर ओरिजिनल पार्ट. 2आक एक ॲड करतकीर दीस इनक्रीजीस बाय 50%. सिमिलरली आमकां म्हटलेलें 50%तल्यान मायनस करता. ओके, 50%तल्यान मायनस करता. दीस इज योर ओरिजिनल. 2आंतल्यान एक मायनस करून न्युमिनेटरान कितलो येयलो 1/2. सो बेजीक 11 हांगा कितें केलां, तुमचो डिनॉमिनेटर आसा न्हू तो केन्नाच हालना. ओके, डिनॉमिनेटर केन्नाच हालना. जितले चेंजीस आसा इनक्रीज एंड डिक्रीज ते फक्त तुमचे न्युमिरेटर आसा न्हू थंयच जाता. आतां आमकां म्हटलें 100आक 50% आमी इनक्रीज केला. 50% इनक्रीज करून कितलो 3/2 इनक्रीज केला. कितलो मेळटलो, 2 1 जा 2 5 जा 10 0 150च मेळ्ळो, है की ना. दुसरो दाखयता. एक नंबर आसा 180. ओके, कोणें तरी म्हटलें सर हांगा न्ही 60% इनक्रीज करून आमकां नंबर कितलो मेळटलो. सिंपल 180 इंटू 60%चो रेशियो कितलो आसा 2 3 जा 6 2 5 जा 10. ओके, दीस इज योर एक्चुअल 60%. बट 60%आन आमकां इनक्रीज जाय. सो कितें करतले, डिनॉमिनेटर तशेंच दवरतले आमी. ह्या ओरिजिनल नंबराक कितलो ॲड जाला, 3 ॲड जाला. 5 + 3 करून 8. डिक्रीज म्हटलेलें जाल्यार कितें जाता आसलें, डिनॉमिनेटर आमी तशेंच दवरताले. आमकां म्हटलेलें सपोज दीस नंबर इज डिक्रीज्ड बाय 60% जाल्यार आमी कितें करतले 5 - 3 करून 2 बरयता आसले हांगा, कळ्ळें. सो आमकां इनक्रीज केला जाल्यार आमी कितले बरयतले 8/5. आनी सपोज आमकां म्हटलेलें 60% डिक्रीज केला जाल्यार न्यू नंबर कितलो आसतलो 2/5 बरयतले, कळ्ळें. सो डिनॉमिनेटरान कांयच चेंज जायना. ओके, फॉर एवरीथींग बाय द वे, प्रॉफीट एंड लॉस जावं, तुमचो रेशियो जावं, पर्सेंटेज जावं, डिनॉमिनेटर जो आसता न्हू दॅट इज योर ओरिजिनल नंबर. ओके, कोणें आतां तुमकां नंबरूच दिवना. ओके, आनी एक दिला तुमकां नंबर 200. कोणें तरी म्हटलां हेतून 80% डिक्रीज केला. सो न्यू नंबर कितें आसतलो 200 इंटू 80% एक्चुअली कितलो आसता 4/5. ओके, मागीर म्हटलं 80% डिक्रीज केला. सो डिनॉमिनेटर तुमचो तसोच उरतलो. डिक्रीज करून कितलो केला 5 - 4 दॅट इज 1. सो 1/5 कितलो मेळ्ळो 5 4 जा 20 0. ओके, कळना, समजोंक ना जाल्यार ट्रेडिशनल अप्रोच करूनच पळया, तुमकां सेम मेळटला. ओके, सो दीस इज योर थिंग इन पर्सेंटेज. केन्ना केन्ना न्हू तुमकां अशे एक प्रॉब्लम्स आसता बाय द वे. तुमकां न्हू एक दिता एक पॉप्युलेशन म्हणटा तें एक तुमचो गांवाचो पॉप्युलेशन आसा. ओके, गांवाचो एक तुमचें पॉप्युलेशन आसा कितलो 2000 आहा म्हणटा तें. आनी तें म्हणटा एवरी इयर. ओके, फॉर एवरी इयर तें म्हणटा 10%आन इनक्रीज जाता म्हणटा तें. सो 3 years लेटर पॉप्युलेशन कितलें आसतलें. आतां तुमी अशें करतले, ट्रेडिशनल अप्रोच करचें ना. तुमी कितें करतले, सिंपल मॅथड 2000 हांगा बरया. तुमकां कितें म्हटलां 10%आन इनक्रीज जाता. 10%चो रेशियो कितलो आसता 1/10. इनक्रीज जावन नंबर एक्चुअली कितें आसतलो, डिनॉमिनेटर सेम उरतलो. 10 + 1 करून 11/10. सो 11/10 फॉर दी फर्स्ट इयर इनक्रीज, फॉर दी सेकेंड इयर, फॉर दी थर्ड इयर. ओके, हे 0 गेले, हे 0 गेले. 2 × 1 3 3 1 वीच इज नथींग बट 2 6 6 2. ओके, सो 2000तल्यान 3 वर्सां मागीर 2 6 6 2चो इनक्रीज जाला. ओके, इतलो इनक्रीज जाला, कळ्ळें. बाकी व्हडलेशें हितून कांय ना. ओके, आतां हांव तुमकां दाखयता रेशियोचो बेजीक दाखयता तुमकां कितें आसता तें.
ओके. रेशोचो बेजीक हे एक एकदां कोणाक कळत ना रेशो म्हटल्यार कितें आसता. सी, एक तुमकां दिला नंबर, कोणें म्हटलें हांव तुमकां एक नंबर दिता, सो नंबर सोड, हांव तुमकां 10 रुपया दिता. म्हाजी मम्मी म्हणटा तुमी दोगांय भाव, तुमी न्हू ती म्हणटा 2:3 डिवायड करून घे. सो आतां आमी चिंत्तले बाबा आमकां कितले मेळटले, 10 रुपया जाल्यार दिला आनी मम्मीन म्हटलें 2:3च्या रेशोन डिवायड कर. सो म्हाका कितले मेळटले, म्हाज्या भावाक कितले मेळटले हें आमकां पळोवपा जाय. सो आमी हें कितें करतले, एक्चुली हे 10 रुपया जे आसा न्हू, दीस इज नथींग बट द सम ऑफ 2 and 3. सो दॅट मिन्स 2x + 3x इज नथींग बट 10, 5x इज 10, x इज 2, x इज 2 जाल्यार 2x कितलो आसतलो 4, 3x कितलो आसतलो 6. म्हटल्यार म्हाका 4 रुपया मेळ्ळे आनी म्हाज्या भावाक 6 रुपया मेळ्ळे. ओके. सो म्हाज्या मम्मान अशेंच म्हटलें 10 रुपया तुमकां दिता, तुमी दोगांय डिवायड करून घ्या ह्या रेशोन. सो आमी ह्या रेशोन डिवायड करता तेन्ना म्हाका 4 रुपया मेळटले, ताका 6 रुपया मेळटले. कळ्ळें तशें. ओके. परत सांगता, हे 100 रुपया आसा. आतां म्हटलां हे 3 मनशां आसा ABC. कोणें तरी म्हटलें तुमी हे 100 रुपया डिवायड करून घ्या कितल्या मदीं 5, 3 आनी 2 मदीं डिवायड करून घ्या. 100 रुपया इज नथींग बट द सम ऑफ दीस ओनली. 5 + 3 8, 8 + 2 10, 10x इज 100, x कितलो 10. x 10 असलें जाल्यार एचो कितलो आसतलो 5x, दॅट इज 5 × 10 इज 50, 3 × 10 इज 30 एंड 2 × 10 इज 20. सो म्हाका 50 रुपया, बियाक 30 रुपया आनी हेका 20 रुपया मेळ्ळे. कळ्ळें. इट कॅन बी डन दीस वे ऑल्सो. मुखार आनी एक आसता रेशोचो कॉन्सेप्ट. तुमकां म्हटलां A आनी B आसा, तांकां डिवायड केला पयशे इन द रेशो ऑफ 2:3, बट दे से दॅट एयाक जे आसा न्ही ताका 20 रुपया मेळ्ळा, जाल्यार बियाक कितले मेळटले. सिंपल. हांगा 2xाचो वॅल्यू कितलो दिला 20 दिला, एक्साचो वॅल्यू कितलो आसतलो 10, एक्साचो वॅल्यू 10 जाल्यार 3xाचो वॅल्यू कितलो मेळ्ळो 30. सो बियाक कितले मेळपा जाय 30. अशें करना जाल्यार अशें करा, 2 × हाव मच आर 20, दॅट इज 10 जा 20, 3 × 10 कितलो मेळटलो 30. सिंपल. व्हडलेशें कांय ना हितून. ओके. व्हडलेशें कांय ना. सो रेशोचो कॉन्सेप्ट इतलोच आसा. एक कॉन्सेप्ट लागता एजीसान सुद्दां. ओके. आनी तुमकां रेशोचे हांवें सगळें एक्सप्लेन केलां, रेशो बॅलन्स कसो करता, तरी सुद्दां तुमकां दाखयता हांगा रेशो बॅलन्स कसो करता. ओके. सो हांगा एक 2:3 दिला आनी दीस इज A, दीस इज B आनी आमकां B आनी C दिला अगेन, दॅट इज 4:5. आमकां सांगलां A:B:C काड. ओके. A:B:C काड. आमी कितें करतले, A बरयतले, B बरयतले, C बरयतले. A आनी B खंय आसा न्हू थंय A आनी B बरया, B आनी C थंय आसा न्हू थंय B आनी C बरया. मागीर कितें करतले, C हांगा रिकॅमी आहा न्हू, Cच्या सायडीन क्लोजस्ट नंबर खंयचो 3 आसा. A सुद्दां हांगा रिकॅमी आहा, Aच्या सायडीन क्लोजस्ट नंबर खंयचो आसा 4 आसा. ओके. सो हेका मल्टिप्लाय करा तुमी, हेका मल्टिप्लाय करा. 4 2 8, 4 3 12, 5 3 15. सो हेजो रेशो कितलो आयलो, ह्यो आयलो तेजो रेशो. ओके. ह्यो तेजो रेशो आयला. सो सद्या रेशोचे इतले येता, बाकी व्हडले कांय ना. उरलेले आसा ते रेशो आनी पर्संटेजान हांवें एक्सप्लेन केला. ओके. सो मुखार तुमकां इन केस लेक्चर्स बी जाय जाल्यार प्लीज लेट मी नो, बिकॉज लेक्चर्स पेड केला आतां फॉर द रिजन बीइंग कोण इंट्रस्ट दाखयना अँड वी डोंट वॉन्ट वेस्ट आवर टायम. वी ओनली वॉन्ट टू फोकस ऑन दोज पीपल हू आर एक्चुअली सिरियस. ओके. अँड मे बी जाय जाल्यार म्हाका सांगा तुमी. अंटील देन हॅपी स्टडींग, टेक केअर, बाय बाय, सी यू. अँड दीस वॉज द बेज लेक्चर. इफ कोणाक डिफिकल्टी आशिल्ली पर्संटेजान देन दे कॅन वॉच दीस लेक्चर. ओके. सो बाय बाय, टेक केअर, देव बरें करूं.